With just 1 day left before nominations close, the race for control of the Panjim Municipal Corporation has entered a decisive phase. On Monday, candidates began filing their papers for the CCP elections scheduled on March 11th. More nominations are expected on the final day, setting the stage for a straight political showdown in the capital. Here's more. While the panel backed by Panjim MLA Babush Monserrata has moved swiftly to lock in its lineup, the counter camp, Ami Panjekar, backed by political heavyweights including Utpal Parikar, Jack Sukija and Francis Coelho, have put up their candidates in the fray. Under the banner Ami Panjekar, candidates filed their nominations, projecting themselves as an alternative to the ruling establishment. Utpal Parikar, who addressed the media after the filing, outlined why the group believes Panjim needs a change in direction. Listen in. आज आम्ही पणजेकार हातूंतले आमी सकाळी पयली महालक्ष्मी देवळाचो आशीर्वाद घेतलो, मागीर पणजेच्या चर्चीन गेले ब्लेसांव घेवपाक आनी आमी पणजेकाराचे चडशे कॅन्डिडेट आज फायल करतले, काही कॅन्डिडेट फाल्यां फायल करतले. सो बरी एक टीम आसा. आमी 28 जाग्यार घालता, 2 कडेन आमी सपोर्ट करता. नाही ते आम्ही सगळे कॅन्डिडेट डिक्लेअर करतले आणि त्यांना बरोबर सगळे कॅन्डिडेटचो प्रोफायल हे तुमच्याकडे सगळ्यांकडे आमच्याकडे वेगळ्या वेगळ्या समाजांतल्यान प्रत्येक समाजांतल्यान कॅन्डिडेट आसा. आमचो यंगेस्ट कॅन्डिडेट 24 वर्सांचो आसा आणि एक्सपिरियन्सूय सुरेंद्र बाब सारके आणि अनेक कॅन्डिडेट एक्सपिरियन्स आसा आणि खुबशे जाण यंग आसा जे फर्स्ट टाइम करता. काहींनी निवडणूक लढल्या, मागचे यश येवं नाशिल्लें, ह्या खेपे ते पूर्ण फुडें वतले असो विश्वास आसा. पणजेकारांचेर म्हजो विश्वास आसा. आता मॅडम कोणाचो सपोर्ट ना, आमी सगळ्या लोकांचो सपोर्ट येता. आमी डे 1 सांगला आमी एज अ इंडिविज्युअल सिलेक्ट करून ते मॅडम सांगले तर टेक्निकली मिनीन हॅज वर्क विथ माय फादर. तो BJPन आशिल्लो तेन्ना, आता BJPन कोण आयला म्हणून तो टेक्निकली काँग्रेसीन आसा, बट ही हॅज वर्क विथ माय फादर फॉर सो मेनी इयर्स. सो तो त्या वॉर्डान त्या मॅडमीन फायल केला. सो असे अनेक लोक आसा. आमच्या बोरगोडचे ओरिजिनल टिमींतले खूब आसा, प्लस थोडे काँग्रेसमॅनूय आसा, पण एक पणजेकार म्हणून फुडें आयले. पॉलिटिकल पार्टीज खंयच्यो आसा तुमच्या? पॉलिटिकल पार्टी सगळे आमी ते पॉलिटिकल पार्टी अशें पळयना, पण सगळे हातूंतले आसा. आमी जे सपोर्ट करता पळय ते काँग्रेस BJP सोडूनूय आसा. उलो मारलो पणजेकारांक भाईच्या नांवान कशें आमकां दिसलें ताका हेल्प करचो म्हणून तेजो उलो आमच्या काळजाक लागलो. काळजाक सावन तकलेन गेलो. तकलेन वचोन आमकां दिसलें पणजेकारा खातीर कितें तरी करूंक जाय म्हणून जे पद्दतीन पणजे चलता ती भाशेन आमी जायते पार्टी बायल्यांक हाडटा आनी चान्स दिता, ऑपॉर्च्युनिटी दिता, पळयता आनी कितें जाता तें आमकां गमता. सो इट इज अ हाय टायम पणजेकार आमी एकठांय जावंक जाय एन्ड वी हॅव टू डू समथींग फॉर द पेंजीम. कित्याक पेंजीम एक कझिनो कॅपिटल जातलें हें सगळ्यांक खबर आहा. आनी स्मार्ट सिटीन तर आमी पळयलां सगळे, कॉस्मॅटिकूय पळयलां. सो लेट्स गेट टुगेदर ऑल पणजेकार इमॅटेरियल कितें आहा तें फॉर द डेव्हलपमेंट एंड बेटरमेंट. Subhashish Govekar and Arun Naik for Goa 365.